प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज सोमार आयचे वर्तमान जावन आसा माकूचो दुसरो विस्वोर वोड 18 ते 22 पर्यंत। मार्क चॅप्टर 2 वर्सेस 18 to 22। आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया। एकदां जुवांचे सीस आनी फारिजियो उपास करताले तेन्ना कांय जाणांनी येवन ताका म्हणलें, जुवांचे सीस आनी फारिजियोवाचे सीस उपास करतात, पूण तुजे सीस करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्यांनी न्हवरो तांच्या सांगाती आसत पर्यंत उपास करूंक जाता जायत, तांच्या सांगाता न्हवरो आसोसोर तांच्यान उपास करूंक जायना। पूण न्हवऱ्याक तांच्या मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो, आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास करतले। पोरण्या वस्त्राक कोणूय आवडोंक नासलेल्यार नव्या लुगटाचो कोपो मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरण्या वस्त्राची सुतां ओडून भायर काडटा आनी फाळो ओदीक व्हड कोत्ता। न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या चामड्या पोतयांनी कोण भरिना, भरलो जाल्यार सोरो चामड्या पोतयो फुट्टलो आनी सोऱ्याचो आनी तसोच चामड्या पोतयांचो इबाड जातलो। ना, नव्या सोऱ्याक नव्यो चामड्या पोतयो। प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे वर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू उपासा विशीं आमकां शिकोवन दिता। आनी कितें घडटा, जुआन बातिस्ताचे आनी फारिजियो जेजूच्या शिसा कडेन येतात आनी म्हणटात, तुमचो साहेब उपास करता, आमी सगळे उपास करता, तुमी कित्याक उपास करिना? आनी त्या वेळार जेजू शिकोवन दिता आनी म्हणटा, तुमी फकत हो भायलो दबाजो करतात, तुमी फकत धर्म करतात, तुमी फकत जें तुमकां सांगलां तें करतात, पूण देवाचें उतर पाळून देवाचें उतर करूंक हें तुमी करपाक तयार ना। आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार हे फारिजियो, धर्मशास्त्री आनी जुवांचे शीस पर्यंत ते उपास करताले। आनी हांव उपास करपाक कांय वायट न्हय, उपास करूंकूच जाय आनी आमी आतांय उपास करता, पूण ताका एक राजांव आहा, एक कारण आहा कित्याक आमी उपास करता। आमी उपास करिना की देव आमकां चड बेसावनी भरतलो, आनी आमी उपास करिना जाल्यार आमी पातक करिना, पूण उपास आमी करता आमच्या मनाची नडसणी करपाक, आमकां आदार करूंक। आनी त्या वेळार फारिजियो, धर्मशास्त्री, जुवांचे शीस ते उपास करताले, पूण हे फारिजियो आनी धर्मशास्त्री जेजूक आयकनासले। जे जेजू सांगतालो, देवाचें उतर सांगतालो, ते आयकूंक तयार नासले, पूण ते सजमताले आपूण धर्म करून, आपूण ते उपास करून, आपूण आपले मागणे करून, आपलो सगळो दबाजो करून देव तांकां मानून घेतलो। आनी भाव भयणीनो, ते आपणाकूच फटयताले। आनी जेजू थिंचर येता आनी ताका सांगता, ताका जाय आमी देवाचें उतर पाळून, ताका जाय आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून धरून आनी तें उतर आमी पाळून। पूण भाव भयणीनो, त्या वेळार ते फारिजियो जेजूक नाकारतात, जेजूक पयस करतात, ते फकत जेजूक विचारतात, जें आमी करता तूं करिनाय, पूण उतर पाळपाक ते तयार नासले। आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन आमी आमकांच एक प्रश्न विचारुया, आमी खरेपणी फकत धर्म करता, आमी फकत उपास करता, मागणे करता, तेस करता, खूब नवेनां करता, पूण खरेपणी आमी उतर पाळटा काय? आनी उतर पाळूंक जाय जाल्यार आमकां गरज उतराची सजमणी। आमकां जाय तें उतर आमी वाचून, शिकोन, ताची सजमणी घेवन तें उतर आमच्या काळजान रिगून धरून, पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या मनाची नडसणी करून आनी शेकी तें उतर आमी पाळूंक। पूण भाव भयणीनो, आमी केन्नाच उतर आयकना जाल्यार, फकत मिसाक गेले जाल्यार पयलें वाचप, दुसरें वाचप, आनी आयताराचें पयलें, दुसरें आनी वर्तमान वाचपाचें, मातसो इल्लो शेरमाव आयकलो आनी आमी सजमता की आमी खरेपणी क्रिस्तांव म्हणून। भाव भयणीनो, एका दिसान आयताराचें वचोन आमच्यान केन्नाच क्रिस्तांव जावंक जायना। क्रिस्तांव जावंक जाय जाल्यार आमी तें उतर आमच्या काळजान रिगून धरूंक जाय, तें उतर आमचे भितर आसूंक जाय, तेन्नाच की पवित्र आत्मो आमच्या त्या मनान हाडटा, आमच्या मनाची नडसणी करपाक तो आमकां आदार करता। आनी जेन्ना पवित्र आत्मो, जे जावन आसा देवाचें उतर, आमकां आदार करता आमच्या मनाची नडसणी करूंक,
तेन्ना की आमच्यान तें उतर भितरल्यान आमी आयकून तें उतर पाळूंक आनी देवाची खुशी करूंक आमकां जाता. हातूंत भाव भयणीनो, आमी फकत त्या फारिझेवान धर्मशास्त्रा भाशेन जोआच्या शिसा भाशेन आमी फकत धर्म करतले आनी धर्मा वरवीं आमचें दारोण जायना, आमकां स्वर्ग उक्तो जावचो ना, आमी आमकांच फटयतले आनी आयज इग्रोज मातेक गरज आमकां सगल्यांक उतराची सोजमणी घेवंक उतर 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 देवाचें आमकां परतून सांगून ताच्या उतराची सोजमणी दिवन तें उतर आमी फाडूंक ही आमकां एकदम गरजेची. आनी भाव भयणीनो, जितली आमी देवाचें उतर शिकता, देवाचें उतरान रिगून रावता, देवाचें उतर आमी पाळटा, दुसऱ्यांक उतर सांगता, तितली आमी क्रिस्तांव जायत वेता, तितली आमी देवाची भुरगीं जायत वेता, तितली आमी देवाचें उतर जितलें पाळटा आनी आमी करता आनी जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. आनी खरेपणी एक दीस स्वर्ग राज्यान आमी भितर सरपाक आमी तयारी करता. तो आयज खेरीत भाशेन आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया. फकत बायलो दोबाजो केलो, खूब तेर्स मागणे नोवेना, खूब उपास केलो, गरिबांक दुडू दिले, आमी समजना की आमच्या पुण्या वरवीं आमी खरेपणी स्वर्गार पावतले. ना भाव भयणीनो, आमच्यान कांय करूंक जायना. स्वर्ग राज्यान वचोंक आमकां जाय फकत भावार धरून जेजूचेर, आनी जेजून आमचे पासत जें केलां तें ताजेर भावार धरून आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे हें करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरुंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.